येवची ते बायला म्हणजे प्लीज लॉजो नाका या फुडें हांगा ती कदेली आसा दोन्ही सायडीच्यान कदेली आसा सो तुम्ही थंय आतां मातशी हांगा फुडें येवची फुडें येवन बसची कदेली आसा खूब लॉजो नाका सो करूया आमी मिटिंगेक चालू करूया पयलीं म्हणजे सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की थोड्याच वेळान तुमी ह्या मिटिंगेक हाजीर रावली आयजूच आमी सकाळीं सगळे आनी सांज मेरेन तुमी सगळे आयज हांगा नावशी वाड्यावयले सगळे लोक एकठांय जावन हांगा ही मिटिंगेक हाजीर रावली आमच्या वांगडा आमचो जो मुखेली आसा जो मनोज परब आसा अजय खोलकर आसा लुसियो रंकन आसा आनी तशेंच आमची गांवचे वाड्यावयले पंच दिपाली आसा सो सगळ्यांक हाजीर आसलेल्यांक सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं कित्याक तुमी तुमचो टायम काडून आनी गांवाक लागून सदांच तुमी वांगडा आसा आनी हेकाच लागून तुमकां पयलो म्हटल्यार देव बरें करूं आनी दुसरें म्हणजे जो आमचे पंच सदस्याक आयज निवडून हाडला तेणे खुबशे नवीन पंच आसा आनी तेका तुमी निवडून हाडला म्हणून तुमकां देव बरें करूं आयज मिटींग आपोवपाचें कारण म्हणजे जे गांवचे विशय आसा आमी जेन्ना पयले फावट हांव निवडून येयला आनी हेज्या पयलू गांवचे विशय केन्ना अंडरस्टँड जायनासले तेका लागून आमची गांवांनी वचोन मिटिंगी घेवपाचो हो धोरण आसा आनी वाड्या वाड्याचेर जे आमचे वर्ल्ड लेवल मिटिंग्स आमी म्हणटा इलेक्शनाचे पयलू खूब जाण घेता मिटिंगी पण इलेक्शन जावन कोण घेयना सो हें आमी आयज चालू केला आयच्यान चालू केला की आमच्या वाड्या वाड्याचेर आमी मिटिंगी घेतल्यो सानंद्रे मतदारसंघात प्रत्येक वाड्याचेर आमची मिटींग जातली आनी ऑलरेडी आमची एक मिटींग जाल्ली आसा कुरकान आतां मिटींग काबार करून आमी दुसरी आमची मिटींग आसा नावशी म्हणल्यार आयज पयलो दीस आसा आमची मिटींग घेवपाचो तशेंच आमी फुडाराक वाड्या वाड्यांनी घरांनी डोर टू डोर करतले कित्याक ह्युमन रिसोर्स मेळटा म्हटल्यार घरांची जी आमकां जाणीव जावपाक जाय म्हटल्यार घरांत कोण आसा कितें काम करता धंदो कितें करता जावं बेकार आसा तांकां आमी फुडें कितें करपाक शकता तांकां कितें हेल्प जाय कितें इश्यूज आसा हे अंडरस्टँड जावपाक आमी फुडें घरांनी वयतले आनी घरांचे विशय जाणून घेतले सो पयलू म्हणजे आयचे मिटिंगेक आमी तुमचे मेजर कितें इश्यूज आसा ते अंडरस्टँड जातले आमच्या वांगडा हांगा आमी दिपाली बसलेले आसा सो तुमकां कितें दिसता सांगचें अशें की गांवांत अशें जावपाक जाय गांवांत कितें तरी चेंजीस जावपाक जाय वाड्यार हांगा रस्तो जावपाक जाय हांगा खंयी जावपाक जाय हांगा समज आमकां रिटेनिंग हॉल येवपाक जाय जावं आमकां भुरग्यांक स्किमी अमक्यो अमक्यो आसा त्यो आमच्यो पेंडींग उरल्या त्यो आमकां मेळपाक जाय आमी कितें प्रपोजल घातलेलो मात तो आजून पर्यंत जावंक ना आमचे लायटीचे प्रॉब्लेम आसा आमचे उदकाचे प्रॉब्लेम आसा हे जावं आमकां टॅप पायपलायन सारकी ओडूंक ना हे तुमी तेका सांगपाक शकता मिटींग जाल्या नंतरूच सांगूंक शकता सो थंय ते बरयतले तशेंच आतां आमी पळयता गांवांत आमचे कितलेशे व्हडले ह्या नावशी गांवांत व्हडलो प्रोजेक्ट हाडपाक ट्राय केले हेजे पयलू जो नावशी मरिना प्रोजेक्ट येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हाडलो आनी हो ठोपलो लोकांचेर सगळे गांवच्या लोकांचो विरोध आसून पासून ही फिशर फोक्सांची जी विलेज आसा थंय आयज हाडून हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट सोंपलो आनी आयज बरें दिसता की हो प्रोजेक्ट आयज खंय ना खंय फाटीं गेल्लो आसा आनी हेजो इतलो विरोध सगळ्या लोकांनी एकठांय जावन केलो आयज हो एकवटाचे जेट आसा म्हटल्यार जिखले आयज एकवटान हांगा कोणान कितें केलां अशें न्हू कित्याक गांवच्या लोकांनी एकवट दाखयलो आनी कंटिन्युअसली हेजेर विरोध केलो तेका लागून आयज गांवचे लोक जिखले म्हणून तुमकां तायांचो गडबड करचो आमी समज अशेंच रावले गांवचे लोक एकठांय रावले आनी आमी अशेंच झूज झगडत रावले नाल्यार हो गांव खरेंच बरो उरतलो आनी खरेंच आमी हे गांवांत अशें पयलू भशेन आमचे जे पुर्वज रावताले तशेंच आमी पुर्वजांच्या भशेनूच फुडें व्हरूंक शकतले गांवांत कितलेशे विशय आसा ते सुटावे जावपाक जाय म्हाकाय जाणीव आसा पण तुमच्या सायडीच्यान म्हाका इनपुट्स मेळपाक जाय म्हटल्यार म्हाकाय कळपाक जाय की आनी कितले विशय आसा बारीक बारीक विशय आसा मोठे विशय आसा ते रोखडेच सुटावे जातले अशें ना बट टायम आमी घेवया स्लो करून आमी जाता तितले विशय आमी सुटावे करून घेवया प्रामुख्यान जी आमची ही फिशर फोक्स विलेज आसा हांगा चडशे नुस्तेकार भाव आमचे चडशे आसा आनी हे नुस्तेकार भावांक आमकां खुबशे स्किमी आसा आयज त्यो स्किमी टायम टू टायम मेळना म्हाकाय खूब जाणांक सांगले
जावं स्किमी त्यो डिलिव्हरी टायमार जायना, दुसरे जे आमचे भुरगे वचून वचून पावटी मारता, जावं सबसिडीज तांकां टायमार मेळना, सबसिडीज जे हे आसा तो खंय ना खंय चेंज करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय, कित्याक तुमी जेन्ना सांगतले तेन्नाच म्हाका कळटलें ते हांव फुडें विधानसभेत घालपाक शकतलो. जसो तुमी आयज निवडून हाडला म्हाका आनी फुडें विधानसभेत धाडला, सो हे आमी खंय ना खंय फुडें घालपाक शकतले. ताका लागून तुमचो आवाज जाय, तुमी म्हाका सांगपाक जाय आनी आमकां हांगा नोटीस करून आमी ते फुडें इम्प्लिमेंट करूं शकतले. तशेंच ह्या गांवांत जेन्ना आमचे नुस्तेकार भाव म्हणटा आयज खुबशे दर्यान भितर वचून वयता, व्हडल्यो व्हडल्यो मिनी ट्रॉलर्स जावं व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो बोटी येता आनी बारीक आमचे नुस्तेकार असल्या कारणान तांकां खंय ना खंय त्रास जाता. हेंवूय आमी विधानसभेत घातलेले आसा आनी ऑलरेडी कॅप्टन ऑफ फोर्साकूय सांगलेलें आसा की हांकां खंय ना खंय एक्शन घेवपाक जाय म्हणून. आनी तेंच्यांनी सांगलां की तेंचे कडेन सद्याक बोटी कमी आसा, पण ते आतां फुडें आनी बोटी हाडटले म्हणून. सो हे खंय ना खंय आमकांय लक्ष दवरपाक जाय आनी तुमी म्हाका सांगूंक शकता केन्नाय की अश्यो व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी केन्ना येता, कित्याक हितून आमचे बारीक चडशे हांगा सगळे बारीक नुस्तेकारच आसा. सो बारीक नुस्तेकारांक खंय त्रास जावपाक जायना, कित्याक तेंचो पोट आनी धंदो तेजेर चलता. सो तुमचें कितें आसा तुमी म्हाका सांगचें मुद्दमून की हांगा बोटी चलता म्हणून. खूब जाणांचे लास्ट टायम हें जालें धांवडोंक गेले तेन्ना केसीय जाल्या म्हणून आयकिल्लें हांवें. सो हेंय जावपाक जाय. फुडें आमचे जे गांवांत आयज तुमकां खबर आसा की जागे आसा आनी वयर फूल हे सायडीच्या सरावंडींग हॉटेलांय जाल्लीं आसा आनी हे जाग्याक लागून आयज खुबशे आमकां त्रास जाता. आमचो एक स्प्रिंग आसा, ते स्प्रिंगेचें काम चालू आसा. डिले जालो ताका, खूब डिले जालो, पूण आयज खंय ना खंय तें काम जाता. सो तेजेर आमी कॉन्स्टंट टचर आसा की ती स्प्रिंग कशी आमी रिवायव करपाची, कित्याक ती ट्रेडिशनल एक स्प्रिंग आसा आमची आनी ती कशी सारकी करपाची. सो WRDच्या अंडर आमी फुडें मागीर जाय जाल्यार ती खंयी आसा जो व्हाळ आसा तोवूय आमी काम घेवया. आनी तुमचो एक धड आसा, ती धडाचें काम चालू हें आसा, प्रोसेसान अंडर प्रोसेस आसा. ही जी मेन धड आसा ही आख्खी लांबची लांब तिजोय अंडर प्रोसेस आसा. सो तेवूय आमकां काम करपाक जाय. तशेंच ज्यो ही विलेज आमची ट्रायबल बेल्ट असल्या कारणान हांगा ट्रायबलांक खुबश्यो स्किमी येता. सो आमी जे स्किमीचे अवेरनेस आसा तेवूय करतले. आमी घरा घरांनी भोंवतले तेन्नाय तुमकां सांगतले. प्लस ह्या ट्रायबलांच्यो ज्यो स्किमी कश्यो पावोवपाक जाय, तुमकां केन्नाय प्रोग्राम जाय, ट्रायबलाचो कोणी येतलो, ट्रायबल डिपार्टमेंटाचो कोणी येतलो, तुमकां सांगतलो अमक्यो अमक्यो स्किमी आसा, एक्सप्लेन करतलो आनी त्यो खंय ना खंय आमी इम्प्लिमेंट करूंक शकतलो. कित्याक खूब तरेच्यो स्किमी आसा आयज त्यो खूब जाणांक खबर आसचिना जावं त्यो पावनासतल्यो. सो ह्यो आमकां खंय ना खंय ते टायमार दिनासतले जावं डिले करता आसतले, ताका लागून फॉलोअप घेवपाक शकतले. आनी ट्रायबल फंडाक खूब आमकां ट्रायबलाच्या थ्रू खुबशे आमकां फंड यूज करूंक मेळटलो. आयज आमकां खूब कितें कितें हांगा जाय पडटलें, आमच्या गांवांत आमकां खूब कितें कितें जाय पडटलें. जशें की आमकां उदकाचोय समस्या म्हाका खबर आसा. सो उदकाक समज तुमकां पायपलायन जाय आनी मोठी पायपलायन जाय, कितें जाय जाल्यार तुमी सांगचें मुद्दमून. तुमची आतां एक टाकी येवपाची आसा, नावशी वयर एक टाकी येवपाची, तुमकां खबर आसतलें वयर रस्त्याचेर टाकी येता. सो न्यू कन्स्ट्रक्ट जाता टाकी, तश्यो आनी आमचे मतदारसंघात आनी 2 टाकी येता. सो ह्यो ज्यो टाकयो आसा ती जाल्या नंतर मातशें उदकाक आमकां बरें मेळटलें. पण आमकां हांगा खंय ना आमचो रिन्युएबल आमचो जो सोर्स आसा, उदकाचो सोर्स आसा, बांयो आसा जावं स्प्रिंग आसा जावं लेक आसा, हेवूय आमकां टॅपिंग करचें पडटलें. म्हटल्यार कितें आमी डिपेंड रावंक शकना, दुसऱ्यांचेर डिपेंड रावंक शकना. आमी स्वताचेर स्वावलंबी जावपाक जाय, आमी सेल्फ सफिशियंट जावपाक जाय. सो सेल्फ सफिशियंट जाता जाल्यार तुमच्यो ज्यो बांयो आसा, हांगा खंयच्यो बांयो आसा, स्प्रिंग आसा, त्यो आमकां लिफ्ट करच्यो पडटल्यो, नितळ करच्यो पडटल्यो. त्यो WRD डिपार्टमेंट जावं आमचे पंचायती थ्रू आमकां ह्यो बांयो लिफ्ट करून जावं तांकां परत रिकन्स्ट्रक्शन करपाक जाय ना तेवूय करून घेवपाक जाय. सो तेवूय तुमी आमकां मुद्दम सांगचें की खंयच्यो खंयच्यो आसा बांयोच्यो, त्यो आमी तितून काम करूंक शकतले. उदक हो सामको मेन विशय आसा. आनी हें उदक कित्याक लागून आयज कशें उदक कमी जाता. तुमी म्हणटा आसतले की उदक पळय हांगांतल्यान येना, थंयच्यान येना, PWD दिना, हें दिना, तें दिना. पण उदक कित्याक कमी जाता? हें उदक कमी जाता गेल्या ते मिटिंगेनूय सांगलेलें, हें उदक कमी जाता कित्याक हांगा व्हडलीं व्हडलीं कन्स्ट्रक्शनां येयत आसा. खबर आसा तुमकां? हांगा मोठी मोठी कन्स्ट्रक्शनां येयत आसा, व्हडल्यो व्हडल्यो प्रोजेक्ट येता. आनी आतां फुडें गोल्फ कोर्सूय येवपाचो आसा. सो आतां रिसंट हितून गोल्फ कोर्साचो एजेंडान घातला, भायल्यो कंपनी गोल्फ कोर्स करूंक सोदता. आनी व्हडले व्हडले बिल्डिंगो बांदपाच्यो, फ्लॅटां बांदपाची, तांकां प्रोजेक्ट. फाल्यां समज तें उदक समज आमच्या आतां टाकी एकूच आसा, आतां वयर बांबोळे टाकी आसा तेजें उदक तुमचें येता, फाल्यां ती नावशी घातली, मात टाकयेन समज उदकूच ना, गांव कमी उदक आसा आनी हांगा कन्स्ट्रक्शन वाडत आसा, जाल्यार फाल्यां तुमकां उदक मेळटलें? उदक मेळची ना.
म्हाका खुबशे फोन येता उदकाक लागून, बट हेजो परिणाम आमच्या सगळ्यांचेर जातलो. हे व्हडले व्हडले मेगा कन्स्ट्रक्शन आसा तेंचो परिणाम सगळ्यांचेर जातलो. तेका लागून आमी सगळ्यांनी जागृत रावपाक जाय. फाल्यां समज खुबशी स्ट्रक्चर येयले आनी ताका लायट दिली, पावर सप्लाय दिली, नाजाल्यार तेका आमकां लायटी सारक्यो टायमार पडटल्यो. आमी आतां न्यू प्रपोजल घालता लायटीक ट्रान्सफॉर्मर. आतां तुमचो पासून ट्रान्सफॉर्मर चेंज जातलो, तुमकां लोड शेअरिंग जातली आनी तुमकां शेअर जातलो, न्यू ट्रान्सफॉर्मर येतलो. पूण तेजो फायदो मागीर कोणाक वयतलो? ते आपणाचे हितून घालतले, न्यू कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंगो येतल्यो दोंगरांचेर आनी ते आपणाक जाय तशे बिल्डिंगो बांदीत रावतले. सो आमकां जागृत जावचें पडटलें. फाल्यां गटर तेंचे आयज सगळे सिवेज आसा ते देंवंक लागतले. जावं आमकां उदक आसा, उदक साठचें ना थंय, सगळी फ्लडींग जातली. एक तुमी सकयल आसा, हांगा वयर व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शन येत रावलें फ्लडींग जातली. सो अशें करून जे गांव आसा तो गांव उरची ना, ती सिटी टायप जातली आनी आमचो हो जो ट्रायबल बेल्ट आसा तो ट्रायबल बेल्ट तितलोच पुरती उरतलो. फाल्यां हाती भायर वचपाक टायम लागची ना. सो तेका लागून आतां जेन्ना ग्रामसभा जाता, आयज फोर्थनायटली मिटींग जातली तेन्ना तुमी पार्टिसिपेट करपाक जाय, तुमी वचपाक जाय पंचायतीन. आयज थंय पंच मेंबर डिफरंट आसा, आमच्या सद्याक दोगूच पंच मेंबर आसा सारके. पण बाकीचे जे आसा तेंच्यात प्रेशर घालपाक जाय, लोकांनी प्रेशर घालपाक जाय. आतां कसो नावशी मरिना प्रोजेक्टाचेर प्रेशर घातला तशें परत तुमी प्रेशर घालचो पडटलो. नाजाल्यार अशे हे प्रोजेक्ट येतले आनी हानिकारकूच जातले. आमकां हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हांगा येयल्ले नाका, कारण आमकां सद्याक तरी उदकाचो प्रॉब्लेम आसा, लायटीचो प्रॉब्लेम आसा. तुमकां खबर आसता एवरी टायम आमची लायटीचो प्रॉब्लेम जाता. आयज आतां तरी मातसो सॉल्व जाला, कित्याक अंडरग्रावंड केबलिंग केल्ली आसा थोडी एरियेन. पूण पयलू खूब लायटीचो प्रॉब्लेम जातालो. मात उदकाचो प्रॉब्लेम तरी कंटिन्युअस आसा काय ना? समज हे व्हडले प्रोजेक्ट येयले जाल्यार उदकाचो प्रॉब्लेम आनीक वाडटलो, मॅसिव जातलो. आयज समज 2 वरां मेळटा जाल्यार ही 2 वरांय मेळची ना, अर्दे वर मेळपाक मुश्कील जातलें. कित्याक तेंकां पयलू मेळटलो आनी हांगा सकयल मागीर आमी उरतले. सो आमी जेन्ना तुमकां सांगतले की उलो मारतले तेन्ना तुमी येवचे मुखार, कारण तेंकाय दिसपाक जाय हांगा विरेश बोरकर एकटोच विरोध करता अशें जावपाक जायना. जर तुमचो पंच मेंबर एकटोच विरोध करता, प्रत्येक गांवचो नागरीक आसा तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तुमी फुडें सरचें म्हणून. आमी आमचे पंच भितर पावल्या, आमकां खुबशी इन्फॉर्मेशन मेळटली, आमी ती इन्फॉर्मेशन पास करतले, आमी ते भितर दवरिची ना. आमकां हेंच्या भशेन थंय सेटींग करपाक नाका, आमकां तें लोकां मेरेन पावोवपाक जाय. सो तेका लागून आमी ही मिटींग घेतल्या की लोकां मेरेन कळपाक जाय की कसले प्रोजेक्ट कितें येता ते. आयज सद्याक 2 गोल्फ कोर्साक परमिशनाक घातल्या तेंच्यानी, एनओसी मागपाक घातला. सो आमचे पंच तेका विरोध करतले, आमचे जे पंच आसा तेंच्यानी विरोध करतले, बट बाकीच्यांकूय विरोध करपाक लावपाक जाय. कित्याक उदक येयना ना सगळे मागीर म्हाजे फुडें येतले, म्हाका सांगतले उदक येयना उदक येयना उदक येयना म्हणून. पण उदक कित्याक लागून येयना? फाल्यां अशें समज कन्स्ट्रक्शनां जायत रावली, खंयच्यान येतलें उदक? आयज पयलूच जेन्ना आमचे सांगानेरी मतदारसंघ आसा तो पोतार आसा, म्हटल्यार सालावली डॅमाच्यान उदक येता ते पोतार आसा, ओपा डॅमांतल्यान येता तेवूय आमी पोतार आसा. सो हे पोत आसा थंय पोतार उदक पावता पावता सगळ्यांक डिस्ट्रिब्यूट जाता जाता आमकां खूब कमी उदक येता. आनी अशें समज जायत रावलें जाल्यार आमचे जे फुडली जी पिळगी आसा तेंकां फाल्यां उदकाक रडचें पडटलें. आनी हेकाच लागून आमी फुडाकार घेवपाक जाय, प्रत्येक जाणांक फुडाकार घेवपाक जाय. हांव एकटो घेतलो अशें आसपाक जायना, प्रत्येक जाणांक एक उलो मारलो म्हणटा सगळे येवपाक जाय. नाल्यार हे जाय तशें आपणाक प्रोजेक्ट पास करून घेतले आनी प्रोजेक्ट पास केल्यार आमकां सगळ्यांक त्रास जातलो. तुमकां खबर आसा आयज आमकां आमचे गांवूच सांबाळपाक जायना आनी ते व्हडले व्हडले आपणाक जाय तशें हाडीत रावतले. सो आमी चिंतपाक जाय, तुमी मुद्दम चिंता की समज येयले जाल्यार कितें जातलें, तुमी तकलेन घालात कितें जातलें फुडें तें. सो जेन्ना आमी सांगतले, आमचे पंच मेंबरूय तुमकां सांगतले की खंयचे कितें कितें येता तें, कित्याक आयज ते पावला म्हणून तरी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा. समज ती भितर पावंक नासली कित्याक तुमकां उपकारकारी आसा आमी, कित्याक तुमी तेंकां पावयली भितर. फाल्यां रुलिंगान आसूं ऑपोजिशन आसूं आमकां तो आवाज येता, आमकां कळटा मागीर की बाबा भितर कितें चल्लां तें, पंचायतीन कितें चल्लां तें. सो तें इम्पॉर्टंट आसा की पंचायतीन कितें चल्लां तें फाल्यां खंयूय आसूं. सो आमी तुमकां उपकारकारी आसा की आमचे 2 जाण पंच कुरकान आनी नावशीन येयले म्हणून आनी ते आयज खंय ना खंय तेंका लागून आमकां कळटा हांगा कितें चल्लां तें. सो हे फुडें आमकां आवाज करपाक प्रत्येक जाणांनी आवाज करचो पडटलो. आतां फुडें आमचे कितलेशे विशय आसा, लायक जॉबाचो विशय. आतां कामाक लागून आयज खुबशे भुरगे बेकार आसा, म्हाकाय खबर आसा, म्हाकाय जाणीव आसा की इतले भुरगे बेकार आसा. तेका लागून आमी रिसोर्स मॅपिंगाक लागून घराघरांनी भोंवतले, डिटेल घेतले कोणाचें कितें एड्युकेशन आसा, कोणान कितें केलां, कोण धंदो करूंक सोदता जाल्यार कोण कामाक वचूंक सोदता.
सो हे सगळे आमी पळोवन मागीर फुडें तांकां खंय ना खंय कामाक लावपाचे हेजेर प्रयास आसतलो आमचो. हो रोखडोच जातलो अशें हें ना की हेका टायम लागतलो. केन्नाय कितें आसता रोखडेंच जातलें, थोड्या जाणांक एक्सपेक्टेशन आसता रोखडेंच जातलें म्हणून. आयज रोखडेंच जातलें अशें ना, पण आमी स्लो बाय स्लो एकट्याक करून आमी कामां करुया. नाल्यार कितें जातलें, सगळो प्रेशर वांगडाच येयलो जाल्यार सगळ्यांक आमी वांगडाच कामाक लावंक शकना. आमकां स्लोली करून आमी ती कामां करून घेवपाक जाय. तशीच आमची कितलींशीं कामां आसा. आतां तुमकां कितें दिसता की गांवांत कितें येवपाक जाय, प्रपोजल्स कितें येवपाक जाय, ते तुमी म्हाका सांगपाक जाय. तेका लागून हांव हांगा येयल्लो आसा. म्हाका कितें दिसता तें सांगपाक येवना. तुमकां कितें दिसता, आतां तुमकां समज धड बांदपाक जाय तें तुमी खूब जाणांनी म्हाका सांगलें धड बांदपाक जाय म्हणून, तेका लागून हांव येयला. तुमची काल हांव सिमेट्री पळोवपाक गेलो, तुमची मोसंडी पळोवपाक गेलो. सो ही कित्याक लागून गेली, ती तुमच्यांनी म्हाका सांगलें की बाबा ही मोसंडी अशी अशी आसा, तिची कंडिशन हें आसा, ती आमी आतां प्रपोजल घालता, ती कशी करपाची कितें करपाची ती मागीर हांव डिसायड करूंक शकता कशी करपाची ती. पण तुमी जेन्ना म्हाका सांगिना, समज कितें जाय तें सांगिना, जाल्यार आमी हें करूं शकता. तुमचें पर्सनल कितें घरांतलें कितें आसा तें मात सांगू नाका. बाकीचें तुमचें कितें ओवरऑल गांवाक लागून आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून कितें बरें दिसता हें तुमी म्हाका सांगात. कित्याक नाल्यार आमी ते पर्सनलाचेच उरतले. पर्सनल कितें घरांतले झगड्यो जाता आनी कितें जाता तेंच सॉल्व करपाक उरतले. सो बाकीचें कितें गांवाक लागून आमच्या भुरग्यांक लागून कितें फ्युचराक लागून कितें बरें आसा हें तुमी सांगा म्हाका. आतां ती मोसंडी हांव पळोवन गेलो, आयज पळयलें की मोसंडीन थंय कांयच ना, सगळें काबार जाल्लें आसा. आयज थंय शेड पसून सारकी ना. सो हें खंय ना खंय आमकां प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय. असली आमकां कामां प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय. आमकां एड्युकेशनाक लागून भुरग्यांक कितें फेसिलिटी करपाक जाय ते प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय. आमकां स्पोर्ट्साक लागून आमचे भुरगे खूब जाण आयज भुरगे खेळटा, मात आयज हांगा सारको ग्रावंडूय ना. आमी एक ग्रावंडाक प्रपोजल घालपाचें आसा की कुर्गा बांबोली पंचायतीन एक ग्रावंड जावचो म्हणून, आनी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान आमकां सांगलां, एश्युरन्स दिला की ते आमकां सपोर्ट करतले म्हणून, तुमी खंयचो जागो आसा तो सांगचो म्हणून. सो दॅट आमचे सगळे जे भुरगे आसा ते कुर्गा बांबोली पंचायतीचे ते फाल्यां खेळपाक मेळटले. कित्याक हांगा कितल्योश्यो विलेजीस आसा, धाकट्यो विलेजीस ह्यो, पण सगळे भुरग्यांक एकूय ग्रावंड आजून पर्यंत बांदलेलो ना. सो तो ग्रावंड जाल्या नंतर आमी कितलेशे ट्रेनींग प्रोग्राम्स घेवपाक शकता. आमी हालींच फुटबॉलाची GFBCच्या अंडर फुटबॉलाची ट्रेनींग प्रोग्राम स्टार्ट केल्लो आनी तितून आमकां कितलेशे भुरगे पार्टिसिपेट जाले. सो जेन्ना आमी त्या भुरग्यांक एनकरेज करतले, फुडें व्हरतले खंयच्याय स्पोर्ट्सान, क्रिकेट, फुटबॉल, व्हॉलीबॉल, टायकोंडो, कबड्डी, खंयच्याय स्पोर्ट्सान आमी तांकां एनकरेज करतले, तेन्नाच खंय ना खंय ते फुडें सरतले. ते आमच्या गांवाचें नांव वयर काडटले, आमचे स्टेटीचें नांव वयर काडटले, फाल्यां कंट्रीचें नांव वयर काडून आसा. सो हें समज काडटले जाल्यार आमकां ग्रास रूट आमच्या माणकुल्या भुरग्यांक आमकां खंय ना खंय फुडें व्हरपाक जाय. सो हें आमी तुमी सांगपाक जाय बाबा तुमकां कितें जाय, तुमकां कबड्डी जाय, क्रिकेट जाय, फुटबॉल जाय. सो आमचो एक प्लॅन आसा तो म्हणजे डायट कोचिंग. म्हटल्यार डायट कोचिंगा अंडर आमी 21 दिसाचो एक प्लॅन आसतलो स्पोर्ट्स एक्टिविटी कंडक्ट करपाक, ट्रेनींग प्रोग्राम कंडक्ट करपाक. सो हितून तुमी आमकां इनपूट दिवपाक जाय की तुमकां कसलो स्पोर्ट्स जाय जो हांगा ट्रेडिशनली आमी प्रमोट करूंक शकतले. आमकां फुडें समज आमकां जे आर्ट एंड कल्चरा थ्रू कल्चर आमचो प्रमोट करपाक जाय. हांगा मांड जाता, धालो जाता, फुगड्यो जाता. सो ह्यो आमकां कश्यो प्रमोट करपाक जाय. हांगा जागोर जाता, हो जागराचो ट्रेडिशन, हो आख्ख्या ट्रायबल बेल्टाचो जो जागराचो ट्रेडिशन आसा, हो आयज ट्रेडिशन हांगाच उरला. कित्याक हांव जेन्ना भोंवलो, जेन्ना नावशी, शिरदोना, कुर्का ह्या सगळ्या एंटायर बेल्ट जेन्ना हांव भोंवलो तेन्ना पयलो सगळ्या कडेन हो ट्रेडिशन आसा. आनी एक युनीक ट्रेडिशन आयज तो प्रमोट जायना. आयज तो हॉटेलांनी पावना, आयज तो व्हडल्या स्टेजीचेर पावना. खंय ना खंय हो आमकां ट्रेडिशन प्रमोट करपाक जाय. हो लोकांकूय दाखोवंक जाय की हो ट्रेडिशन आसा, हो ट्रेडिशन आजून जितो आसा आनी हो ट्रेडिशन आमी फॉलो करता. हो गोंयचो ट्रेडिशन. आयज भायल्यांचो ट्रेडिशन आमी प्रमोट करूंक जायना, आमचो ट्रेडिशन प्रमोट करपाक जाय. हो फाल्यां आमचो कला अकादमीन जालो जाल्यार फुडें आमी नॅशनल लेवलाचेर पासून वचपाक मेळटलें. सो आमकां तांकां ट्रेनींग करून फुडें कशें व्हरतले हो ट्रेडिशन हें आमी दाखोवन दिवपाक जाय. समज हो हांगाच उरलो जाल्यार फुडें लोकांक कांयच कळचें ना की ट्रेडिशन आमच्या भुरग्यांक, हांगांतलेच भुरगे शिकतले, दुसऱ्या भुरग्यांकूय कळोंक जाय की गोंयचो ट्रेडिशन कितें, गोंयचो कल्चर कितें. हो कल्चर प्रमोट जाल्ल्या शिवाय आमी कांयच करूंक शकना. आनी हेका लागून कितल्योश्यो स्किमी आसा, आमचे जे कलाकार आसा हेका कितल्योश्यो स्किमी आसा त्यो प्रमोट करपाचें काम आमचें आसतलें. मात तुमी फुडाकार घेवपाक जाय की बाबा आमचो असो आर्टिस्ट आसा तेका आमकां ही स्कीम दिवपाक जाय. आमची अशी टीम आसा. म्हाका तेंच्यांनी सांगलें की जेन्ना जागोर जाल्लो तेन्ना तांकां खंय तरी हांगा शिवोले हाडले, म्हणजे शिवोले व्हडलो जागोर जाता.
सो आमचोय जो जागर आसा तोय प्रमोट करता, लोक येवपाक जाय, लोकांनी पळोवपाक जाय की आमचो जागर कसो जातलो तो, फुडें कशें आमी वाडयतले ते. आमी तितल्याच पुरती रावपाक जायना, आमी फुडें वचपाक जाय. जो हो आमचो ट्रेडिशन, आमचो थंय तियात्रां जाता, आमची नाटकां जाता, आमचे नाटकुली जाता, ही आमी प्रमोट करता. आमच्या भुरग्यांक प्रमोट करपाक जाय, भजनान प्रमोट करपाक जाय, कातरां म्हणपाक प्रमोट करपाक जाय, बँडान प्रमोट करपाक जाय. आयज ते खंय ना खंय दिसना, आयज कमी जाला कशें दिसता. आयज आमचे खुबशे हांकां आयज तो प्रोत्साहन मेळना. जो हो प्रोत्साहन आमी दिवपाक जाय आनी तुमी आमकां इनपूट दिवपाक जाय. जेन्ना तुमी म्हाका इनपूट दितले, बाबा हो मनीस आसा, हो हे करता, हे अशें आसा, हेंची टीम अशी आसा, हेंचो ग्रूप असो आसा, तेन्नाच खंय ना खंय हांव तांकां प्रोत्साहन दिवपाक मेळटलें आनी तांकां फुडें व्हरपाक शकतलें. तशेंच आमच्यो मायक्रो स्केल युनिट्स म्हटल्यार जी बायलांची सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आमचे, जावं बायलांचो ग्रूप आसा, बायलां आसा, कितलींशीं बायलां बेकार आसतलीं, घरा आसतलीं, तांकां काम आसना, थोडीं बायलां नुस्त्याक वयता आसतलीं, मागीर थोडीं बायलां बेकार आसतलीं. फाल्यां तांकां कितें करपाक जाय, आमकां कितें जनरेट करूंक जाय, इनकम सोर्स जनरेट करपाक जाय. सो मायक्रो स्केल युनिट्स, बारीक बारीक युनिट सेटअप करपाक, तेंची टीम सेटअप करपाक, तेंची बायलांचो जो सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तो सेटअप करपाक, रजिस्टर करपाक जाय, कोणाचो नांव रजिस्टर करपाक जाय, तांकां स्किम्स आसा ह्योय पावोवपाक जाय. सो तुमच्यो त्योय मिटिंग्यो जातल्यो की ह्यो स्किमी कश्यो पावयतले आमी. फाल्यां तुमी कितें हांगांतल्यान जनरेट केलें, समज हांगा एक तुमकां मेनवर्क जनरेट करपाक जाय, मतलब रेडी करपाक जाय, जाल्यार ती आमी मार्केटींग करपाक आमच्या भुरग्यांक रेडी करूंक शकता. आमचे जे भुरगे बेकार आसा तांकांच मार्केटींग करपाक स्टार्ट करूंक शकता. सो तेका लागून तुमचो इनपूट जाय म्हाका की बाबा अमके अमके हे आसा, तांकां आमी हें करुया आनी फुडें व्हरया. तितून आमकां खंय ना खंय इनकम जनरेट जातलो आनी हो इनकम जनरेट जाल्यार फाल्यां तुमी आपणाच्याच फॅमिलीक खंय ना खंय फुडार सपोर्ट करपाक शकतले. आयज कितलेशे जाण आमकां सपोर्ट करपाक रेडी आसा, कित्याक आमचें जें काम पळोवन आयज ते आमकां सांगता की आमी तुमकां सपोर्ट करता. तशें गव्हर्मेंट ऑफिशियल जे गव्हर्मेंटान कितलेशे काम करता तेय आमचे बरे मागपी खूब आसा, तेय सपोर्ट करता आमकां की बाबा तुमकां लागून आमी काम करता. सो आमची जी कामां आसा ती अशीच पेंडींग उरना दुसऱ्या भशेन, आमची स्लो लो लो बरें कामां तर फुडें वयता. आतां तुमी म्हाका सांगल्यारूच हांव ती कामां फुडें व्हरोंक शकतलो. हे आर्ट एंड कल्चर आमी जाता बेगीन प्रमोट करूया आनी जे बायलांचे जे ग्रुप्स आसा, बायलांक कशें आमी प्रमोट करूंक शकतले, युथांक कशें प्रमोट करूंक शकतले, खंयचेय सेक्टर जे आसा तितून आमकां कशें प्रमोट करूंक शकतले तेजेर हें करूया. आनी कितल्योश्यो रुरल कला आसतल्यो, रुरल जे आमचे गांवांतले स्पोर्ट्स आसतले, म्हटल्यार कितें खेळटाले आमी भुरगेपणांतल्यान, ते पासून आमकां जाय जाल्यार प्रमोट करपाक शकता आनी ते फुडें व्हरपाक शकता. आयज आमची जी गोंय आसा, हे गोंय गांवच्या लोकांचेर निर्भर आसा. समज भायले सगळे येत रावले जाल्यार गोंय उरपाचें ना, गांव उरपाचो ना, गांव सगळो बायलांच्या हातीन वयतलो. आनी हे समज राखतले जाल्यार आमी राखूंक जाय. आयज आमच्या भुरग्यांनी कामां करपाक जाय, फाल्यां आमी समज कोणाकय धाडले कामाक पासून, तुमी काम करपाची क्षमता आसपाक जाय. फाल्यां तुमकां पगार कमी आसत मात ल्हव ल्हव पगार वाडटलो. खंयचे कंपनीन गेले खंय गेले जाल्यार ल्हव ल्हव पगार वाडटलो, बरे पोस्टार पावतले. फाल्यां तुमी कितलो पगार जोडीत ते पासून येवना. सो तुमी अशें डिस्करेज रावपाक जायना की बाबा आपणाक इतलोच आसा. म्हाका पासून स्टार्टींग खूब कमीच पगार आसलो, मात हांवें ते सोडूंक ना, तेन्ना मागीर पगार ल्हव ल्हव वाडलो. हांवूय सर्वीस सेक्टरांतल्यान आसा. सो तेका लागून तुमकां सांगता की तुमी जेन्ना हांव समज कोणाकूय धाडलो जाल्यार तुमी म्हाजें नांव दवरपाक जाय की बाबा हांवें धाडला, आपूण काम करतलो, आपूण लॉस करचें ना म्हणून. कित्याक आतां थोड्याक केन्नाय धाडलें जाल्यार ते आयज कामाक सोडटा, तेका लागून तें जावपाक जायना. आमकां सगळ्यांक एकटेपणान धरून फुडें व्हरपाक जाय. आयज भुरग्यांक लागून एड्युकेशनल कितें फेसिलिटी जाय जाल्यार ती आमी तुमकां फुडें व्हरोन एड्युकेशनल फेसिलिटी दिवपाक शकतले. कित्याक आयज शाळा आसा, प्रायमरी स्कूल्स आसा, त्यो आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. आयज खुबशे प्रायमरी स्कूल बंद करपाचे हेजेर पावल्ले आसा, ज्यो प्राथमीक शाळा आसा त्यो बंद करपाचे हेजेर पावल्ले आसा. सो ते जावपाक जायना, आमकां खंय ना खंय ते प्रमोट करपाक जाय. कारण इतलेंच कारण आसा की सगळ्यां कडेन पयशे आसना आनी पयशे आसले पासून जाल्यार आमचो जो गांवचो हें आसा तो ट्रेडिशन गांवच्या शाळेचेर उरता. सो हें खंय ना खंय खुबशे भुरगे कमी जाले जाल्यार ती शाळा मागीर ऑटोमॅटिकली बंद पडटा. सो हें बंद करून दिवया नाका. आमी शाळा प्रोटेक्ट करुया, आमचो कल्चर प्रोटेक्ट करुया आनी आमचो गांव प्रोटेक्ट करुया. आनी हेकाच लागून आयज आमी हांगा येयल्या. तुमकां कितें तुमचे विशय कितें आसा जाल्यार तुमी मुद्दामून हांगा बरोवचे, जे जर आमी अंडरस्टँड जातले. कित्याक हांवें तुमकां सांगलेलें उतर दिलें की हांव येतलो म्हणून गांवांत तुमचे विशय अंडरस्टँड जावपाक, आनी तेकाच लागून आयज येयल्लो आसा. आमकां एसेंब्ली सेशन जाली, तेका लागून मातसो डिले जालो एसेंब्ली सेशन. मागीर पंचायत इलेक्शन जालें, तेका लागून मातसो डिले जालो, जाल्यार ते पयलूच हांव पावतलो. सो अशें चिंतनाका की हांव येवंकूच ना.
हांव तुमच्या फुड्यान येयल्लो आसा, तुमकां कितें दिसता जे जावपाक जाय गांवांत आनी बरें कितें जावपाक जाय आनी तेका लागून सदांच हांव तुमच्या वांगडा आसा. खंयच्याय डिपार्टमेंटाच्यान खंयच्यान पास करपाक हाडपाचें तें काम म्हाजें आसतलें. हांव म्हाजे कडेन जाता त्या ताकदीन करून हाडटलो. पण तुमी म्हाका सांगूंक जाय बाबा अशें अशें जावपाक जाय म्हणून. भजनाचे बसून तुमकां ग्रूप करपाक जाय. बायलांचो बसून आतां भजन ग्रूप आसा. आतां हांव लोक हांगा आसतले म्हणून आरत्यांचो ग्रूप, भजनाचो ग्रूप हे बसून आसा तुमी रेजिस्टर करून घेवपाचो आनी तेका बसून खुबसो सपोर्ट मेळटा. सो हो सपोर्ट आमी घेवपाक जाय, नाल्यार तो खंय ना खंय वयता. आनी आमी ट्रायबल फंडाच्या अंडर खुबशे प्रोजेक्ट करपाचे आसा, खुबशे प्रपोजल्स घालपाचे आसा. सो तुमचो म्हाका सहकार लागतलो. लायक अंडरग्रावंड केबलिंग धरा जावं आमकां पायपलायनींग धरा. सो तुमचो सहकार लागतलो. गांवच्या हिता खातीरच आसतलो आनी गांव बरो करून फुडें व्हरपाकूच लागून आसतलो. सो सगळ्यांक चड वेग घेयना, कित्याक फुडें मनोजूय उलयतलो आनी हांव चड वेळ घेतल्यार मागीर तेका कमी उलोवचें पडटलें. सो चड वेळ घेयना. हांव तुमच्या वांगडा सदांच आसा. तुमचो एक उलो आनी हांव पावलो. केन्नाय तुमकां कितें गरज दिसता की हांव पावपाक जाय, कितें काम करपाक जाय, नाल्यार तुमी केन्नाय म्हाका उलो मारा. हांव तुमच्या वांगडा सदांच आसतलो आनी केन्नाय उलो मारल्यार येतलो. सो काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक. आनी शॉर्ट पिरियडान येयले म्हणून थँक्यू म्हणटा, कित्याक आमचो सामको शॉर्ट नोटीस जालो. आनी फुडें हांव मायक आमचो आरजीपीचो अध्यक्ष मनोज परवाक दिता. देव बरें. पयले सदेर इतले शॉर्ट नोटिसाचेर तुमी सगळीं हांगा येयली म्हणून देव बरें करूं. आनी आमचो आरजीचो पंच म्हटल्यार तुमचो स्वताचो एक पंच मेंबर तुमी निवडून हाडून तेका पंचायतीन बसयले, तेकाय लागून तुमकां देव बरें करूं. आयज आमी हांगा येयला तेजें एक कारण म्हटल्यार विरेशाची एक वॉर्ड लेवलाची मिटींग आसली आनी सेकंडीन हांव हांगा येयला. तेजें रिजन इतलें की आमच्या ह्या गांवाचेर कुर्का बांबोली ह्या विलेजाचेर एक व्हडलें संकट येयल्लें आहा. हें संकट म्हटल्यार ह्या ग्रामपंचायतीन 3 गोल्फ कोर्स. आतां गोल्फ कोर्स म्हटल्यार जे भुरगे आसा तांकां गोल्फ म्हटल्यार कितें खबर आसतलें. ते गोल्फ कोर्स बांदपाक 3 जाणांनी त्या कंपनीन कन्स्ट्रक्शन लायसन्स एप्लाय केल्लें आहा. आनी तें आमकां कळ्ळें कित्याक आमचो पंच मेंबर त्या ग्रामपंचायतीन आसा. सो तेंचे आतां फोर्टनायट मिटींग म्हटल्यार एवरी 15 दिसांक एक मिटींग जाता पंचायत बॉडीची. ते मिटींगेक डिस्कशनाक जे पॉयंट आसा ते पॉयंटा वयल्यान आमकां कळ्ळें की हें अशें अशें जावपाचें आहा म्हणून. आनी तेका लागून आमी इमर्जन्सी मिटींग दवरल्या. एक गोल्फ कोर्स म्हटल्यार तेका मिनिमम एरिया जी लागता ती 4 लाख स्क्वेअर मिटर आसा. म्हणजे तुमचो आख्खो वाडो आसा पळय तेच्याकून व्हडलो जागो हे एका गोल्फ कोर्साक लागता. एक गोल्फ कोर्स जर चलयतलो जाल्यार तेका कमीत कमी 12 लाख लिटर उदक एका दिसाक लागता. कितले? 12 लाख लिटर. तुमच्या हांगा कितलीं घरां आसा? हांगा नावची हांगा कितलीं आहा घरां? 100? 40? 40 घरां. 40 घरांक तुमकां 728 ऑलमोस्ट 28,000 लिटर तुमकां उदक लागता आसतलें. पूण तें इमेजीन करा की तेंकां कितले लिटर उदक वयतले. ते 12 लाख लिटर एका गोल्फ कोर्साक. अशें 3 गोल्फ कोर्स. हे कंपनीनी कन्स्ट्रक्शन घातल्या म्हणजे ते 100% ते गोल्फ कोर्सूच हाडटले, ते बेश्टेका हाडचे ना. जर तुम्ही हे प्रोजेक्ट हाडूंक ना, जर तुम्ही ग्रामपंचायतीन वचून जर ग्रामसभेक वचून पंच मेंबर जे आमचे ना दुसरे जे तांकां सपोर्ट करता तांकां जर तुम्ही क्वेश्चन करूंक ना आनी जर तुम्ही रेजोल्युशन घेवंक ना ग्रामसभेन वचून, जाल्यार तुमच्या गांवांत एक थेंब सुद्दां उदक येवपाचो ना आनी तुमकां कुर्का बांबोली ह्या गांवांत 1 स्क्वेअर मिटर जागो तुमकां उरपाचो ना. आम्ही जर असेच न्हिदोन रावले, ग्रामपंचायतीन वयच्या शिवाय रावले, ग्रामपंचायत फक्त पंच मेंबर पळयतलो म्हणून जर रावले जाल्यार आमचो गांव साल्वार जावपाचो ना. पयले स्वतेर आतां तुमच्या आमच्या वयरूच माथ्यार तुमी पयला केदे व्हडले कन्स्ट्रक्शन आहा तेचो आमकां रुपयाचो फायदो ना. आमचें उदक सगळें तांकां वयता. तशेंच कुर्का बांबोली ह्या गांवांत कितलेशे बिल्डिंगे येयल्या, मेगा प्रोजेक्ट येयल्ले आसा. एक फ्लॅट 70 लाख 80 लाख 1 करोडाचो पावला, जो आमच्या लोकांक घेवपाक ताकद ना. मरिना प्रोजेक्ट कसो तरी देवाच्या कृपेन देवाच्या आशीर्वादान तुमच्या सपोर्टान तो स्क्रॅप जालो. पूण आतां हे नवे ग्रहण ह्या सरकारान आमचेर थापलेले आसा. ह्या सरकारान व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरां कडल्यान इलेक्शनाक पयशे घेतल्यान तांकां आतां रिटर्न दिवपाक, तेंचे कर्ज फेडपाक
आमच्या गावाचेर ह्या कुर्का गावाचेर तेंच्यांनी 3 व्हडले मेगा प्रोजेक्ट काडलेले आसा. हे जर येयले, उदक तुमकां मेळपाचें ना, जमीन तुमकां मेळपाची ना, वयल्यान तेंची दादागिरी हांगा जातली. आता दादागिरी कित्याक म्हणटा हांव? एक गोल्फ कोर्सान ह्या सरकारान आता नवो कायदो काडला. तो कायद्यान क्लियर कट बरयला की 4 लाख स्क्वेअर मिटरच्या वयर जर जमीन आसा जाल्यार तेजेर तुम्ही शेतान जावं डोंगरार जावं खंयसरूय तो गोल्फ कोर्स बांदपाक शकता आणि तितून 1,20,000 स्क्वेअर मिटराचेर तुम्ही कन्स्ट्रक्शन करपाक शकता. म्हणल्यार ऑलमोस्ट 1,500 फ्लॅट, 80 स्क्वेअर मिटराचे 1,500 फ्लॅट एका जाग्याचेर येता. 1,500. तुमच्या वाड्यार कितली घरां आसा? 40. इमेजिन करा, फक्त विचार करा की 1,500 फ्लॅट जर येयलो आणि 1,500 फ्लॅटान जर एका फ्लॅटान जर 4 मनीस रावले जाल्यार ऑलमोस्ट 6,000 लोक हे भायल्यान येतल्यान थंय रावतल्यान ते वोटर जातले. फाल्यां तेंचो पंच जातलो, तेंचो सरपंच जातलो, तेंचो एमएलए जातलो, तेंचो झेडपी जातलो. आमचे सगळे रायट, आमचे सगळे हक्क तेंकां वयतले. गोल्फ कोर्सूच न्हू, फिल्म सिटी सुद्धा ह्या सरकारान थारयल्या की 4 लाख स्क्वेअर मिटर जर जमीन आसा, डोंगर आसा, शेतां, थंयसर तुम्ही फिल्म सिटी बांदपाक शकता आणि भितरूय तुम्ही 1,20,000 स्क्वेअर मिटराचें बांदकाम करपाक शकता. आता तुमचे घर, तुमचे जे आता तुम्ही रावता ते घर चडांत चड 100 स्क्वेअर मिटराचें आसता. एक घर चडांत चड व्हडल्यांतले व्हडलें घर 100 ते मॅक्झिमम 120 स्क्वेअर मिटराचें आसतलें. सो 120 स्क्वेअर मिटरचे जर तुमचे घर आसा आणि जर 1,20,000 स्क्वेअर मिटर जर बांदपाक दिला म्हणजे तुमचे व्हडल्यातले व्हडले घरां असली 1,000 घरां येवपाची आहा. 1,000. हो सरकारान आमचे गोंय, आमचे जमनी, आमचे हक्क काढून भायल्या लोकांक विकलेले आसा, घाटल्यांक विकलेल्या, व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांक विकलेले आसा आणि त्यांच्या कुस्ताचेर ते इलेक्शन लडटात आणि पैसे घेतात आणि पैसे आमकां वाडटात. पण आमच्या भुरग्यांक हांगा शिक्षण ना, आमच्या भुरग्यांक हांगा नोकरी ना, आमच्या भुरग्यांक हांगा ग्राउंड ना, आमच्या भुरग्यांक हांगा कसलीच सुख सुविधा ना. येदो व्हडलो कदंबा फ्लॅटो आसा, कदंबा फ्लॅटाचेर व्हडली व्हडली स्कुलां बांदले, व्हडले व्हडले बिल्डिंगे बांदला, ताचो आमकां रुपयाचो सुद्धा फायदो जावना. त्या स्कुलाची फी आसा 3 लाख. तसलीच स्कुलां हाडपाचो ह्या सरकाराचो कुर्का बांबोली हाडपाचो प्रयत्न चल्ला. 20,000 स्क्वेअर मिटराचेर एक स्कूल येतले म्हणल्यार तुमच्या घरा असले 200 घरां येदे व्हडले स्कूल येतले भितर रावपाक. हे ते रेजिडेन्शियल स्कूल म्हणटा भितर सामान्य गरीब मनशाचो भुरगो शिकपाक शकना. भितर फीज आसतली एका म्हयन्याक 1 लाख ते 2 लाख. हे सगळे तुमच्या गांवान हाडपाचो हो सरकार प्रयत्न करता, ही पंचायत प्रयत्न करता आणि त्या पंचायतीन ते अजेंडान घातलेले आसा. तेंच्यांनी एप्लिकेशन केला. आता फुडें कितें? आमी एज अ वोटर, आमी ह्या गांवचे ग्रामस्थ, आमी आमचो गांव सांबाळपाक फुडें सरपाक जाय. आमच्या आवय बापायन आमकां शिकयला, जी जाणटी आसा तेंच्यांनी आमकां शिकयला, कित्याक तेंकां कांय कळोंक ना पूण तेंच्यांनी तरी आमचो गांव राखलेलो, आमचे गोंय राखलेले. पूण आमी शिकून आमचे गोंय राखूंक ना, फक्त आमदाराच्या पांया कडेन, एमएलएच्या पांया कडेन, मिनिस्ट्रीच्या पांया कडेन वचत रावले जॉबाक लागून भीक मागत रावले आणि आमची परिस्थिती अशी जाली. आयज आमच्याच गांवान आमकां एक घर बांदपाक ताकद ना, एक प्लॉट घेवपाक ताकद ना, एक फ्लॅट घेवपाक ताकद ना. नाजाल्यार आमच्याच आवय बापायक एका हॉस्पिटलान व्हरोन जर तेजेर ट्रिटमेंट करतलो जाल्यार आमच्या कडेन ताकद ना. इतले आमी शिकले पूण आमी केन्ना ग्रामसभेन वचून केन्ना आवाज काडूंक ना, केन्ना फोर्टनायट मिटिंगेक बसोंक ना, केन्ना ग्रामसभेन वचून रेझोल्युशनां घेवंक ना. सो आतां खंय ना खंय तरी आमकां एक्टीव जावचें पडटलें. आतां फोर्टनायट मिटींग म्हटल्यार कितें? तुमी जर पंचायती तुमी जर एक घर बांदता आणि घर बांदपाक तुमकां परमिशन जाय जाल्यार तुमी कितें करता? पंचायतीच्या एनओसीक लागून तुमी तांकां लेटर करता. कितेंय तुमकां एनओसी जाय, कसले टॉयलेट बांदपाक जाय आनी कितें कसलेय तुमचें जें परमिशन आहा तें तुमी पंचायतीन वचून घालता. तुमकां धंदो करपाक जाय, कितें लायसन्स जाय जाल्यार पंचायत कितें करता? तें लेटर घेता, एक इनवर्ड कॉपी तुमकां दिता, एक आपणाक दवरता मेन कॉपी, आनी 15 दिसान एकदा म्हणजे म्हयन्याक 2दा ते मिटींग घेता. सगळे पंच मेंबर, आतां तुमच्या ह्या कुर्का बांबोली नांवची जी पंचायत आसा भितर 11 मेंबर आसा, भितरलो आमचो एक मेंबर आहा. 11 मेंबर वांगडा बसता, सेक्रेटरी वांगडा बसता आनी ते कितें करता? डिसायड करता की हे फॉर्म येयला, त्या फॉर्माक एप्लिकेशन येयला, ताका परमिशन दिवपाचें आमी काय ना.
हो घर बांदता ताका परमिशन दिवपाचें काय ना, एका घर नंबर दिवपाचो काय ना, एका धंद्याक आमी परमिशन दिवपाचें काय ना, हो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा हाडपाचो काय ना, ह्या घाटयाच्या घराक परमिशन दिवपाचें काय ना, ह्या घाटयाक रेशन कार्ड दिवपाक, हे सगळे कितें कितें खूब गजाली आहा पळय ते सगळे पंचायत थंय डिसायड करता. एवरी 15 दिसांक म्हणजे म्हयन्याक 2दा, एक सुद्धा म्हयनो चुकाना, तांकां हॉलिडे ना, एक सुद्धा म्हयनो चुकाना, प्रत्येक म्हयन्याक 2 मिटिंगे जाता. ह्या दोनाय मिटिंगेक सगळी डिसिजनां जाता. ह्या सगळ्या मिटिंगेक गांवांतल्या प्रत्येक मनशाक वचून बसपाक मेळटा. बसला तुम्ही कोण केन्ना? बसला ना. कित्याक आमकां खबरूच ना, खंयच्या पंच मेंबरान आमकां केन्ना सांगोकूच ना आनी कोणें आमकां इन्फॉर्म करूंक ना. आतां तुमच्या गांवची हे 3 प्रोजेक्टांक परमिशन दिवपाक तुमच्या गांवांत 26 तारखेक येता ते सोमारा फोर्टनायट मिटींग आसा, पंचायत मेंबरांची मिटींग आसा. त्या मिटिंगेक ते थारायतले की ह्या 3 प्रोजेक्टांक परमिशन दिवपाचें काय ना, एनओसी दिवपाची काय ना. आमकां जाय एज अ गांवकार, ह्या गांवचे तुमी वोटर मतदार, तुमी कमीत कमी हांगासले 15 ते 20 भुरगे त्या मिटिंगेक वचून बसलेले आमकां जाय. ह्या फोर्टनायट मिटिंगेक जे पंचायत बॉडीची मिटिंग जाता एवरी 15 दिसांक, त्या मिटिंगेक तुमकां फक्त बसपाक मेळटा, उलोवपाक मेळना. जशें ग्रामसभेक उलोवपाक मेळटा तशें ह्या मिटिंगेक उलोवंक मेळना. पूण तुमकां कळटा खंयचो पंच मेंबर तांकां सपोर्ट करता, व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांक ह्या घाटयांक सपोर्ट करता, खंयचो पंच मेंबर अपोज करता. तुमची कामां तुमच्या गांवांत जर कितें डेव्हलपमेंट जावपाक जाय खंयचो पंच मेंबर आडोवन धरता, खंयचो मेंबर तो काम कर म्हणून सांगता. हे सगळें तुमकां त्या फोर्टनायट मिटिंगेच्या एका कळटा. परत गव्हर्नमेंट स्किमी येता, ते स्किमी तुमच्या मेरेन पावोवपाचे काय ना. कोणाची स्कीम उरले, कितें जालें, पंचायतीन कितें लेटर घातला ते उरला, ते आडोवन धरला, कोणें काय पास करपाक जाय, हे सगळें त्या मिटिंगेक थारता. पूण आमी लोक त्या मिटिंगेक वचना, आमी गोंयकार त्या मिटिंगेक वचना. तेकाच लागून आमचे गांव घाटयांच्या हातीन गेला, व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांच्या हातीन गेला आनी आमी गोंयकार आयज दिसान दीस गरीब जायत आसा, भिकारी जायत आसा, दिसान दीस आमी लोनांक बुडत आहा. सो म्हाका जाय तुमच्या गांवांतले कमीत कमी 15 ते 20 भुरगे त्या ग्रामपंचायतीन जी फोर्टनायट मिटींग जातले त्या मिटिंगेक वचून बसलेले. फक्त बसपाचे आनी कांयच करपाचें ना. जेन्ना तुमी त्या मिटिंगेक बसतले, आतांच न्हू, ह्या फुडें जितले मिटींग जातले त्या मिटिंगेक कमीत कमी 2 जाण ते 4 जाण वचून त्या मिटिंगेक बसपाक जाय तुमच्या वाड्या वयल्यान. तुमकां कळटलें तुमचो पंच मेंबर कितें उलयता, दुसरे पंच मेंबर आसा ते कितें उलयता, कोण अपोज करता, कोण प्रपोज करता, हें सगळें तुमकां त्या मिटिंगेक कळटलें. जेन्ना तुमी त्या मिटिंगेक वचून बसले तेन्ना ह्या पंच मेंबराक भंय पडटलो. आरजीचो पंच मेंबर आपल्या सायडीच्यान लेटर दितलो, आरजीचो पंच मेंबर तुमचो जो पंच मेंबर आहा तो अपोज करतलो. पूण तुमी बसला म्हणून बाकीचे जे पंच मेंबर आसा, 9 पंच मेंबर आसा जे आरजी वांगडा ना, ते पंच मेंबरांक भंय पडटलो की आमी जर हाका परमिशन दिले जाल्यार गांवांतल्या लोकांक कळटले, गोंयकारांक कळटले आनी गोंयकार तेंच्या दारार येतलो, हो भंय तांकां पडटलो. सो आमकां जाय तुमी त्या मिटिंगेक गेल्ले, हे प्रोजेक्ट हाडयल्ले. हो जर प्रोजेक्ट तुमी हाडपाक दिलो जाल्यार तुमी चिंतू नाका की आमकां जे फुलां दिला ते भुरगे जे येयल्ले फुडें त्या भुरग्यांक एक घर आसतलें म्हणून रावपाक, एक शिक्षणाक एक शाळा आसतली म्हणून चिंतू नाका, त्या भुरग्यांक एक नोकरी मेळटली म्हणून चिंतू नाका, त्या भुरग्यांक एक धंदो करपाक मेळटलो म्हणून चिंतू नाका. सगळे वयल्यान जितले पोल्युशन आसा, तेंची गार्बेज आसा, तेंची सिवेज आसा, सगळी आमच्या दारार पावतली. शेतां सगळे पुरोवपाचो हेचो प्लॅन आसा ह्या सरकाराचो. ह्या सरकाराचो सगळे दोंगर विकपाचो प्लॅन आसा आनी दोंगराचेर कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंगे तुमच्या हांगा पयलाच तुमी कितें वाट लायल्या ती सेम वाट आनी लागपाची आसा आनी तेका कोणूच आडोवपाक शकचो ना जर आमी पंचायतीन अपोज करूंक ना जाल्यार. पंचायत म्हणल्यार अशें धरूं नाका की फक्त आमी एक कंप्लेंट घालपाक वयतले नाजाल्यार फक्त आमी आमचे परमिशन घेवपाक वयतले म्हणून. ही पंचायत म्हटल्यार तुमची पंचायत. आतां ऑक्टोबरान ग्रामसभा जावपाची आसा. ह्या ग्रामसभेक मॅक्झिमम लोक कोणाक दिसता, आतां एका बायलेक दिसता की म्हाका काम जाय म्हणून, म्हाका गव्हर्नमेंटाची स्कीम घेवन काम जाय, त्या बायलेन त्या पंचायतीन वचपाचें ग्रामसभेक आनी उठोवन उलोवपाचें की म्हाका हांव बेकार आसा, म्हाका एक गव्हर्नमेंटाची स्कीम जाय, जाल्यार ही पंचायत अजून पर्यंत म्हाका स्कीम कित्याक दिना, म्हाजो घर नंबर कित्याक हाडून धरला, म्हाज्या घरा फुड्यान
एक पेमेंट टायल्स कित्याक घालूंक ना, माझी वाट सारखी कित्याक करूंक ना, हे सगळे तुम्ही त्या ग्रामसभेन वचून विचारपाक शकता, जे आमी विचारना. सो फुडल्या फावटी ऑक्टोबरान जी ग्रामसभा जातली तेतून तांकां ग्रामपंचायतीक 26 कमिटी काडपाक लायल्या. कितले 26 भितर विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी म्हणून आहा, म्हटल्यार गांवचो जो प्लॅन जाता, गांवांत कितें जाय कितें नाका, प्रोजेक्ट जाय, शाळा जाय, भितर आनी कितें जाय तुमकां, ग्राउंड जाय, हे सगळें डिसिजन आनी प्लॅनिंग ती व्हीडीसी कमिटी करता, विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी. सो भितर तुमच्या भितरलो कोण नुस्तेकार आसतलो तेणी त्या कमिटीन वचपाक जाय, कोण शेतकार आसतलो तेणी भितर वचपाक जाय, कोण एसटी आसतलो तेणी भितर वचपाक जाय, कोण ओबीसी आसतलो तेणी भितर वचपाक जाय, कोण स्टुडंट आसतलो, कोण चेडूं आसतले, कोण बायल आसतली, ह्या सगळ्यांनी त्या कमिटीन भितर आपलें नांव दिवपाक जाय. कित्याक जेन्ना जेन्ना ती व्हीडीसीची मिटींग जाता तेन्ना तेन्ना तुमकां इन्व्हिटेशन येतले, त्या मिटींगेक तुम्ही वचपाचे, बाकीचे सगळे तुम्ही भुरगे बसपाचे आनी तुम्ही तुमच्या गांवांक कितें जाय कितें नाका तें डिसिजन घेवपाक जाय. अशेंच बायलांक लागून एक कमिटी जातली, अशीच गोरवांक लागून एक कमिटी जातली, अशीच प्रत्येक जाणट्यांक लागून एक कमिटी जातली, भुरग्यांक लागून एक कमिटी जातली, रोड सेफ्टीक लागून एक जातली, गार्बेजाक लागून जातली, स्वच्छ भारताक लागून जातली. अशे 26 कमिटी जावपाचे आसा. 26 म्हटल्यार फक्त 11 पंच मेंबर आनी सेक्रेटरी म्हटल्यार पंचायत न्हू. तुम्ही सगळे जाण, तुम्ही प्रत्येक ग्रामस्थ आसा, प्रत्येक वोटर आसा तो म्हटल्यार ही पंचायत. आणि या पंचायतीन तेकाच लागून आमच्या संविधानान, आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमकां रायट दिला की आमी थंय वचपाचे, ते ग्रामपंचायतीन आमच्या गांवांत कितें जाय कितें नाका हें आमी थारोवपाचें. इतलीं वर्सां आमी थारोवंक ना म्हणून हे आमच्या माथ्यार येदे व्हडले हल्दी गोवा येवन पडला आनी इतले व्हडले बिल्डिंगे आमच्या कुडका येवन पडला. कित्याक आमी कितें जाय आनी कितें ना ते पंचायतीन केन्नाच सांगूंक ना, केन्नाच आमी हे प्रोजेक्ट अपोज करूंक ना. कितें पंचायत प्रोजेक्ट पास करतली ना जाल्यार कितें तांकां पास करपाक जाय. ग्रामसभेक कितें जाता फर्स्ट सगळे रीड करतले पॉयंट. आमकां ह्या जाग्याचेर ह्या सर्वे नंबरान आमकां 100 फ्लॅटांची बिल्डींग हाडपाक जाय अशें पंच सरपंच उलोवन दाखयतलो, वाचून दाखयतलो. तेन्ना तुमी उठोवन म्हणपाक जाय हे 100 फ्लॅटाची किंमत कितें आसतली, ती गोंयकाराक घेवपाक जातले काय ना आनी तांकां उदक खंयच्यान दितले. आमकां हांगा जर उदक ना जाल्यार 100 फ्लॅटांक तुमी उदक कोणाचें दितले, कोणाच्या वाट्याचें दितले, हे तुमी क्वेश्चन करपाक जाय, ते अपोज करपाक जाय. जर आमी अपोज करिना जाल्यार फाल्यां आमचें उदक तांकां वतलें आनी आमी रडटले. खंयचोच सरकार, खंयचोच एमएलए आनी कोण देव सुद्दां तुमकां वाचोवपाक शकना. तुमकां लागून कोणूच हांगा आमी सरकारान ना. सो अशें धरूं नाका की आमी सांगताले तेन्ना हांगा पायपलायन लागतली म्हणून. हो सरकार जाता तितली आमची कामां अडोवपाक ट्राय करतलो. पूण जर आमी लोक सगळे एकठांय येयले, एकठांय रावले जाल्यार आमची कामां हो सरकार न्हू, सरकाराचो बापूय सुद्दां अडोवपाक शकना. पूण आमकां एकठांय रावपाक जाय, सगळ्यांक एकठांय रावन आमकां काम करपाक जाय. ग्रामपंचायतीन वचपाक जाय, स्पेशली बायलांक. हांगा कितलींशीं बायलां आसतलीं जेंकां काम ना, धंदो ना, जी घरांत आसा तांकां कितें तरी करपाक जाय. कोणाक पापड करपाक जाय आसतले, कोणाक लोणचें करपाक जाय आसतले, कोणाक शंकरपाळी करपाक जाय पडटले, कोणाक मेणवाती उजवाती कितें हें सगळें करपाक सरकाराचे स्किमी आसा आनी ते पंचायतीच्या थ्रू तुमी करून घेवपाक शकता. ते स्किमींचे जे जे आसात ऑफिसर आहा तांकां हाडून हांगा तुमी मिटिंगे दवरपाक शकता. एज अ एमएलए आमी आमच्या थ्रू हें करतलेच. विरेश बोरकार आसा तो हांगा करतलोच. पूण आमकां जाय तुमी पंचायतीक फुडें काडून तेंच्या कडल्यान करून घेतलेले. कित्याक पंचायत आमी निवडून हाडले, आमकां लागून बेश्टी न्हू हे व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टांक एनओसी दिवपाक न्हू, आमच्या गांवाची पाड घालपाक न्हू, हांगा घाटयांची वोटींग कार्ड करपाक न्हू. तुमच्या कुडका बांबोळेंत भरपूरशी घाटयांची मतदान आसा. हे वोटर्स आयज तुमकां लाडली लक्ष्मी स्कीम मेळटा तशीच ह्या घाटयांकूय मेळटा. तुमकां जर 2000 जाणट्यांक मेळटा जाल्यार घाटयांकूय मेळटा. तुमकां जर सवाय तांदूळ मेळटा जाल्यार तेंकांय मेळटा. तुमकां जॉब मेळना पूण ह्या घाटयांक जॉब मेळटा. सारकें काय ना? हे कित्याक जालां? आमी वगी रावले. आमदाराची वायटपण नाका, सरपंचाची वायटपणां नाका, आनी कोणाची वायटपणां नाका. आमच्या सुद्दां आमदाराक तुमकां भिवपाची गरज ना. कोणेच तेका सर म्हणू नाका, हें आतांच सांगता. विरेशाक कोणेच हांगासल्या भुरग्यांक जावं जाणट्यांक जावं कोणेच विरेशाक सर म्हणपाचो ना, म्हाका सर म्हणपाचो ना, नाजाल्यार कोणाकूच सर म्हणपाचो ना. पंच आसूं सरपंच आसूं सर म्हणपाचो ना. जर तुमी सर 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 करून जर पांया कडेन वचत रावले तोच आमदार फाल्यां तुमकां पांया पोंदा चेपतलो. तो आमचो आसूं नाल्यार आनी लोकांचो आसूं. पंचायत आमदाराक नाल्यार पंचायत पंच आनी सरपंचाक तकलेर बसोवं नाका. तांकां पगार मेळटा आमची कामां करपाक. मागीर हांव उलयतां म्हणून. ओके, सो आमी एक लक्षांत दवरपाक जाय. आयज केन्नाच तुमच्या गांवांत अशें मिटिंगे जावचें ना. आतां तुमची पयली मिटींग
विरेश हांगा येत रावतलो, आमचे मिटिंगेची शेड्यूल आउट जातलो, एव्हरी वॉर्डान विरेश वयतलो, विरेश लोकांचे समस्या जाणून घेतलो, आमची टीम येतली, तुमच्या ह्युमन रिसोर्स मॅपिंग करतली, प्रत्येक घरान आमचो भुरगो वयतलो, प्रत्येक घरान कितले आमचे मेंबर्स आसा, कोण भुरगे शिकला, कोण भुरगे शिकोंक ना, कोणाचे शिक्षण अधुरे उरला, कोणाक जॉब ना, कोणाक जॉब आसा, कोण बिझनेस करता, कोण नुस्तेकार आसा, कोण बायल धबडी विधवा आसा, कोण भुरगे शिकोंक ना, कोणाचे चेडवाचे लग्न जायना, तेका काम मेळना, हे सगळे जे आसा पळय हे सगळे गजाली आमी नोट डावन करतले. नोट डावन करून गव्हर्नमेंटाचे जे स्किमी आसा ते स्किमी तुमच्या मेरेन आमी पावयतले. दोतोर जसो पयलीं चॅक करता आनी मागीर तुमकां वखदां बरयता, हय कितें ना. आता तुमच्या घरान तुमकां कितें स्कीम दिवपाक जाय, आता गव्हर्नमेंटाचे हजाराच्या वयर स्किमी आहा, पूण तुमच्या घरान खंयची दिवपाक जाय आमकां केन्ना कळटलें जेन्ना तुमच्या घरान कोण आसा, कोण कितें करता, कोण कितें करिना हें आमकां सगळें कळपाक जाय की नाका. सो जेन्ना आमचे भुरगे येतले तेन्ना तांकां सुशेगाद बसून तुमचो डेटा दिया, तेंचे नांव नंबर सगळे दिया, मागीर त्या प्रमाणे तुमकां खंयची स्कीम लागता ती आमची स्कीम तुमच्या फुड्यान दितले, तुमी भरपाची, आमच्या ऑफिसान हाडून दिवपाची, नाजाल्यार आमचो भुरगो सांगा तर तुमकां टेन्शन ना, तुमचो पंच मेंबर आसा, पंच मेंबरा कडेन दिवपाचे, ते विरेच्या ऑफिसान व्हरतले, थंय सायन मारतले आनी आमी सबमीट करतले. गव्हर्नमेंटाचे 1000 स्किमी आसात. तुमकां एज अ एसटी, हांगा चडशे एसटी लोक आसा जाल्यार एसटी आमच्या भावांक कितलेशेच स्किमी आसा. एक बिझनेस करपाक एसटी भावांक स्कीम आसा, खबर आहा तुमकां कितले पर्यंत लोन मेळटा ते. भुरगे 18 ते म्हाका दिसता 40 वर्सां कितें आसा ते वय, सो 18 ते 40 वर्साच्या भुरग्यांक धंदो करपाक लोन दिता हो सरकार. आसा तुमकां खबर? आमचो MLA डिपार्टमेंटान वचून तांकां क्वेश्चन करतलो, तांकां विचारतलो की आमचे हे फायली कित्याक पास जावना आनी केन्ना पास जातले. सर हांव तुका डिटेल घेवन येवं? 100% डिटेल घेवन आमच्या ऑफिसान जितले फायली पेंडिंग आहा आमी ते फायली पास करून घेवपाचें काम आमचें आसतलें. हां सर. ओके? अमके 5 फायली 100% हाडून दी, तू फाल्यां हाडून दी, फाल्यां हाडून दी, फाल्यां हाडून दी, परवा तुजी फायल घेवन आमी डिपार्टमेंटान वयतले. काय टेन्शन घेऊ नका. बरें सर. कारण सर लोकांनी घरां बांदून पेंटींग उरला फायली केसीस पास जायना. ओके, म्हणून आतां आयज आमी कित्याक येयला की तुमचे कितें विशय आसा ते आमच्या कडेन तुमी बरोवन दिया, कित्याक जो मेरेन बरोवन दिना आमकांय कळचें ना, उगडास उरचें ना. सो जे कोणें एप्लिकेशन केला, कोणाचें कितें पेंडिंग आसा सगळें आमच्या कडेन दिया. ते डिपार्टमेंटान वचून ते काम करून घेवपाचें काम आमचें. तुमी खंयच्याच डिपार्टमेंटान तुमकां भोंवपाची गरज ना. आमचो MLA आसा, आमचो MLAचो स्टाफ आसा, ती सगळीं तुमची कामां करून दितले. पूण तुमी कितें तरी इन्वर्ट केला, तुमची फायल दिल्या म्हणून आमकां प्रूफ जाय. ओके ओके? इन्वर्ट केला न्हू? येस, थँक्यू. थँक्यू. हां, ते हाडून दी फाल्यां मातशें. बरें सर. ओके? सर केन्ना येता? सो आमकां तुमकां सांगता एसटीचे आमचे लोन आसा भुरग्यांक. सपोज तुमी 1 लाख, तुमकां म्हाका दिसता ते 15 लाख पर्यंत, 15 काय 15 कितले 15 लाख पर्यंत एक धंदो करपाक लोन मेळटा. कितले? 15 लाख. आता सपोज तितून तुका कॅल्क्युलेशन कशें आसता, 40% तुमकां सबसिडी आसा. म्हटल्यार 1 लाख जर तुमी लोन काडले, भितरले 40,000 रुपया तुमी भरपाचे ना, ती डायरेक्ट तुमकां माफ, ती सबसिडी. म्हटल्यार तुमचे लोन उरता ते फक्त 60,000 रुपयाचे. 1 लाखाचेर 60,000 रुपया, तेका इंटरेस्ट आसा फक्त 2%. कितलो? 2%. म्हटल्यार तुमी बेश्टे कोणा कडल्यान घेता आनी तितलेच ऑलमोस्ट तितलेच पयशे तेका दिता, मातशे चड, आनी तितूंतल्यान 40% तुमकां ओफा. ते डिपार्टमेंट रावला कोण फायली घालता काय म्हणून, पूण आमच्या भुरग्यां कडल्यान ते फायलीच वचना, कित्याक आमकां कोणी येवन सांगूंकूच ना. तू गाडी घेवपाक तुका लोन आसा, तू बिझनेस करपाक तुका लोन आसा, तू दुकान घालपाक तुका लोन आसा, तू आनी कितें करतलो, तू मेणवादी करतलो, तू लोणचें करतलो, तू पापड करतलो, तू कितेंय कर. अशे कितलेशेच धंदे आसा जे तेंच्यान लिस्ट आउट केला ते करपाक आमकां लोन मेळटा, पूण ते आमी घेयना. पूण हे घाटी आमच्या नांवाचेर रेडिसीन वचोन धंदे करीत आसा, लोनां घेत आसा. आनी आमी गोंयकार जॉबाक लागून आमदाराच्या, मिनिस्टराच्या आनी कोणाच्या पांया कडेन आमचे नाक घाशिता. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. आमी आमच्या पांयार उबे रावपाक जाय. आनी जे सरकारान स्किमी दिला हे सगळे स्किमी, आता तुमचे हांगा चडशे एसटी डॉमिनेटेड आसा, तेका लागून एसटीचे स्किमींचे एक प्रेझेंटेशन जातले. ते तुमकां एक मिटींग अरेंज करची पडटली, प्रोजेक्टर हे ते सगळे आमी हाडटले. तेतून तुमकां आमी एक्सप्लेन करतले कसले स्किमी एसटीक आसा, कसले स्किमी भितर आसा. भितर भुरगो स्कुलान गेलो की तेका स्कॉलरशीप मेळटा, तेका पयशे मेळटा.
बायलांक लागून स्पेशल लोन आसा, जाणट्यांक लागून स्पेशल लोन आसा, कोण बायल सोबत प्रेग्नंट आसा तेका लोन आसा, कोण बायलेची डिलिव्हरी जाली तेका लोन आसा, घर बांदपाक लोन आसा, घर रिपेअर करपाक लोन आसा, अशे कितलीशेच लोन आहा, कितलेशेच स्किमी आहा. पूण ते स्कीम आमकां खबर ना, आमच्या कडेन पावपाक जाय ते आमी पावयतले. पूण तुमी लोकांनी एकठांय रावपाक जाय. जर हे येदे व्हडले प्रोजेक्ट येयले आनी जर सरकाराक हाडपाक दिले जाल्यार हे स्किमी आमकां काय पावपाचे ना. दुसरे म्हटल्यार आमी आमच्या गांवांत उरपाचे ना, आमकां आमचो गांव सोडचो पडटलो, आमची घरां सोडची पडटली आनी खंय तरी दर्याक वचून जीव दिवचो पडटलो. तुमकां आतां ती फकाणां दिसतात, पूण सांगता तुमकां आमकां हे दर्यान आमच्या भुरग्यांक बायलांक घेवन आमकां दर्यान ह्या जीव दिवचो पडटलो जर हे सगळे येयले जाल्यार. कितले दीस तुमी उदका शिवाय रावपाक शकता? कितले दीस तुमी उदका शिवाय रावपाक शकता? जातले 10 दीस 15 दीस रावपाक ना. म्हणजे चिदा 15 दीस जर आमकां जावपाक शकना जाल्यार वर्सान वर्सां आमकां उदक मेळचें ना. ते उदकाक लागून आमी हांगा मरतले, जीव दिवपाची पाळी येतली. आमच्या भुरग्यांक नोकरी नासतली, खावपाक अन्न नासतलें, रावपाक जागो नासतलो. सो येता ते 23 तारखेर, येता ते 23 तारखेर म्हणल्यार आतां शुक्रारा, फुडल्या शुक्रारा आमी एक प्रोटेस्ट दवरला. आमी तुमच्या कडेन आतां तुमच्या पंच मेंबरा कडेन आमी फाल्यां लेटरां दितले. त्या लेटराचेर हो जो कायदो काडला, आमच्या गांवांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाचे, फिल्म सिटी हाडपाचे, योगा सेंटर हाडपाचे आनी माती गोबर हे सगळे कन्स्ट्रक्शन हाडपाचे, हे सरकारान जे थारायला तेका लागून आमी ऑब्जेक्शन फायल करता. जाल्यार तुमच्या कडल्यान आमकां तुमची लेटरां सायन करून तुमी दिवपाक जाय. तुमकां जर दिसता तुमचो गांव उरपाक जाय, कोणाकूच आमी फोर्स करिना, पूण तुमकां दिसता की तुमचो गांव उरपाक जाय, तुमच्या फाल्यां भुरग्यांक फाल्यां जागो उरपाक जाय, हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आमकां येवपाक जायना जाल्यार तुमी त्या लेटराचेर तुमचें नांव आनी सायन मारपाक जाय. 23 तारखेर पणजे पाट्यार TCPच्या ऑफिसान जेंच्यांनी हो कायदो केला त्या कायद्याच्या अगेन्स्ट आमी तो कायदो बंद कर, स्क्रॅप कर, स्टॉप कर म्हणून आमी तांकां व्हरून लेटर दितले. तेन्ना त्या दिसा तुमी पणजे पावपाक जाय. आसा तुमी तयार येवपाक? पणजेच पयस ना, पणजेच तें एक दीस तुमी येतली, पूण ते एका दिसान फुडल्या कितलेशेच पिळग्यांक तुमी साल्वार करतली. उगडास करा, एकूच दीस घरांतल्यान भायर सरा, एकूच दीस. स्पेशली बायलां, कित्याक सगळ्यांत चड उदक जर ना जाल्यार त्रास दादल्याक जायना, बायलांक जाता. हय कितें ना? कित्याक ती घरांत खंयच्यान उदक पडपाचें, ते ड्रम भर, पायप धरून राव आनी कितें कर, हे सगळे बायलांक त्रास जाता. सो तुमी मोठ्या संख्येन त्या दिसा येवचे. ह्या सरकाराक आमी दाखोवया की गोंयकार अजून जितो आसा. हे गोंय घाटयांच्या हातीन आमी दिवंक ना, हे गोंय ह्या सरकाराच्या हातीन ह्या घाटयांक आनी व्हडल्या बिल्डरांक विकपाक आमी दिवंक ना म्हणून आमी दाखोवया. आनी आमची पावर, लोकांची पावर ही ग्रामसभेन आनी ग्रामपंचायतीन दाखोवन आमचो गांव आनी आमच्या गोंयकारांक आनी आमच्या फुडल्या पिळग्याक आमी साल्वार करूया. देव बरें करूं. थँक्यू. मिटींग सोंपोवच्या पयलीं तुमकां सगळ्यांक कितें इश्यू आसा, कितें सांगपाचें आसा जाल्यार हांगा येवन सांगचें आमकां. कोणाक कितें सांगपाचें आसा? आमच्या वाड्यार कितें जाय, कितें करपाचें आसा? नोट डावन करून घे सगळ्यांचे कितें आहा. सो मिटींग काबारची करचे पयलू तुमकां सांगूंक सोदता की आमचे जे दोनूय पंच आसा तेंच्या थ्रू फाल्यां ऑब्जेक्शन वयतलें. सो ऑलरेडी तेंच्यांनी ऑब्जेक्शन रेडी केल्लें आसा. सो फाल्यां हे TCP एमेंडमेंट आसा तेजेर ऑब्जेक्शन वयतलें आनी हांगा जे प्रोजेक्ट येता तेजेरूय ऑब्जेक्शन वयतलें. दुसरें म्हणजे तुमकां आतां सदर कितें इश्यूज जावं कितें तुमचें प्रोपोजल आसा, कितें पेंडींग आसा तें सांगपाचें आसा नाल्यार तें दिपाली हांगा आसतलें. सो तेका तुमी येवन तुमचे कितें इश्यूज आसा जाल्यार तुमचे सजेशन कितें आसा नाल्यार तुमी हांगा दिवपाक शकता. ओके, सो ते मागीर म्हाका सांगतले. ओके, सो सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतलो वगत हांगा उपस्थित रावले आनी लेट वचून जाल्यार वचून तरी तुम्ही रावले आनी अशेंच रावले वांगडा गोंयकार म्हणून रावया आनी गांव आमचो एकटेपणान साल्वार करूया. देव बरें करूं. थँक्यू. उजो
Dibalik.